complete lockdown has triggered Siddhanath Buyao, a Goan musician, to roll up his sleeves and do household chores. As the nation stays home, he believes everyone should listen to their inner voice in these times and do what's good for the well-being of this planet, your own families, and life. Siddhanath explains his agenda for this quarantine. नमस्कार गोंयच्या गोंयकारांनो, ह्या कोरोना व्हायरस दुयेंसा लागून आयज आमी सगळे घरा आसात आनी घरा रावपाकूय जाय. हे व्हायरस आमचे पासून पयस दवरतले जाल्यार आमी घरातूच रावपाक जाय आनी जी कामां आमी केन्नाच करनाशिल्ले ती आज करपाची गरज आसा. हांगा आतांच तुमी पळयलां ह्या आमच्या ल्हानशा पोरसान ह्या फुलझाडाक माडाक हांव उदक घालता, शिंपता म्हणून येता. आनी आतां म्हजें दुसरें काम म्हणल्यार नाल्ल सोलपाचें. ते नाल्ल कशें सोलप तें हांव तुमकां दाखयतां. या Siddhanath takes a challenge himself to cut open these coconuts using a simple tool. हो पाटलो आनी हे आमचे घरचे नाल्ल. हे नाल्ल हांव पाटल्यान भरता. आतां खुबशे नाल्ल सुकल्यात. पळयात आयज म्हाका टार्गेट आसा 50 नाल्ल सोलपाचो. कोणाकी जर बाजारात नाल्ल मेळना आनी थोड्या नाल्लाची गरज आसा म्हजे कडल्यान व्हेले आता. Any Goans are welcome to borrow a few coconuts from him, he says. नाल्ल हांव व्हरता आनी हे नाल्ल अशें दवरले आनी हे एक नाल्ल सोलपाचें नाल्लचें अशें मशीन आसा. ह्या मशिनाचेर हांव आतां नाल्ल सोलता. योग तूं मांडार चंद्रिमायला महबर सतनाच तटावे आमी मोगाचे सतनाच तटावे आमी मोगाचे काता पुनवेची हत्त वाजवता कोंबड्याच्या ताला चेडवनाचो हो पळयात एक नाल्ल हांवें सोलो आतां. तुम्ही पळयला आसतले कशें सोलला तो. In the midst of these hard times, Siddhanath finds something to do which gives back to the earth, to the family and to life. हो आतां आयचो निमाणो नाल्ल. जरी हांवें 50 नाल्ल म्हणिल्ले मागीर दिसता घडी आज 30 नाल्ल जाले आसतले. गांवच्या लोकां खातीर हें खूब सोंपें काम, पूण आमचें काम हरशीं हें रेंदेर करता. पूण हे कोरोनाच्या व्हायरसाक लागून आयज हांव एक घरान रावन काम करपाक पावलो. अशेंच म्हाका दिसता प्रत्येकानी एक एक काम सोदून काडून अशें घरांतलें काम करचें आनी घरांतूच रावन. We must stay put and stay safe, he reckons. व्हायरसाक बरी The world is healing. Be a part of the healing. Dev Bare Karu.